राज्यांत चोरयेचें सत्र चालूच आसा. घर फोडींची माळ थांबपाचें नांव घेना. दिसा उजवाडाक हल्लो करून चोरयो, लूटमार करपाचें प्रमाण वाडलां. म्हापसा, पर्वरी आनी थिवी हांगच्या कुलूप लायिल्ल्या घरांचेर चोरांनी लक्ष केंद्रीत केलां. हें सत्र चालूच आसा. फाटल्या कांय दिसांत बार्देस तालुक्यांत घर फोडींच्या हुंवाराक लागून लोकांच्या काळजांत भिरांत पातळ्ळ्या. चोरांनी म्हापसा, पर्वरी आनी थिवी वाठारांतूय कुलप लायिल्ल्या घरांक लक्ष करून कितलेशेच लाख रुपया मोलाचे रोख, भांगर आनी रुपयाचे अलंकाराचे चोरांनीच हात साफ केलो. म्हापसा पेडे हांगच्या रेजिडेन्सी कॉम्प्लेक्सांत चोरांनी 2 फ्लॅटांत घुसून लाखांनी रुपया मोलांचे भांगर आनी रुपयाचे दागिने चोरले. पर्वरे, सुकूर आनी थिवी हांगाय अशीच चोरी जाल्ल्याची माहिती मेळ्ळ्या. कायदो आनी सुवेवस्थेची भिरांत उरली ना व्हय? केन्ना सगळे प्रश्न जाग्यार पडटले? वेळच सांगतलो. जायते कडेन CCTVन चोर कैद जाले. पुलिसांनी तांकां धरले लेगीत. तरी अजून लेगीत चोरयांचें सत्र थांबपाचें नांव घेना. हाचेर खर दखल घेवपाची ही आतां काळाची गरज जावन रावल्या. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी अरुण नाईक.